साऊथ गोवाचे MP कॅप्टन बाब आमच्या सावड्डे मतदारसंघात पुणे पंचायतीक येयल्ले आनी थंय तेणी ते कितें उलयल्ले ते व्हिडिओ आमी पळयलो की हें अशें करपाक जाता तशें करपाक जाता हें अशें कित्याक करता जाल्यार तेजे बद्दल थोडेशें विस्तृत म्हायती लोकांक कळपाक जाय ह्या उद्देशान ही पत्रकार परिशद आपयली आसा आनी आज पेपराचेर म्हणजे आमच्या प्रिंट मिडियाचेरूय थोड्यो कांय तरी बातम्यो येयल्या त्या बातम्या भितर सुद्दां कितें आसा आनी सत्य कितें आसा तें कळपाक लागून ही पत्रकार परिशद आसा तर तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार जशें आमचो MP साऊथ गोवा जो पळय उलयला की हॉटेल आसा हॉटेलाचेर वेबसायट येता आनी हें अशें कित्याक करता हितून हें तरी हें आसा तें आसा म्हणून जो पळय तो उलयला जाल्यार तो व्हिडिओ तुमकां आमी शेअर करता तर सायट कोणाच्यानूय करपाक जाता आनी कोणें सायट करून घालपाची ताका प्रॉब्लेम ना पूण हांव जर समज म्हागे हॉटेल आसत न्ही म्हज्या हॉटेलाची सायट हांव तेजो ओनर हांव त्या लोकांक सर्वीस दितलो कितें तें सगळें करता हांगा कशें आसा ह्या गोश्टीचेर आमी ज्या जाग्यार पळय वयता एक्टिविटी करपाक ती एक्टिविटी करपाची जी पळय कंप्लीट एरिया आनी तेजे ओनर कोण आसा तेजो ओनर गव्हर्मेंट वायल्ड लायफ फॉरेस्टाचे आसा आतां ते जर समज जर वायल्ड लायफ जर फॉरेस्टां आसा जायत जाल्यार ते कोणी ती सायट बीट करपाक दिना असो आमचो हेतू ना ते पयलीं चलताले आमी ते चलताले ते परत कितें जालें हें सगळें म्हणजे स्ट्रीमलायन करपाक सरकारान जे पळय स्ट्रीमलायन करपाचे जो पळय इश्यू घेतलो तो घेवपा फाटल्यान कारण कितें आसा की कोणाचे जे पळय गेस्ट येता थंय तेंचे भायल्यान सगळ्यो ज्यो पळय कंप्लेनी तक्रारी तेंचे कितें आसल्यो त्यो डायरेक्ट टुरिजम डिपार्टमेंटाक न्हय जाल्यार हांव चेअरमॅन म्हणून टुरिजम कॉर्पोरेशनाक येताले आनी ते येयल्ले कारणान कितें जातालें की कित्याक लागून हो प्रॉब्लेम आसा आमी पळयताले मागीर कितें जालें थंय अशें करून सगळें कंप्लीट बुकींग करपाचो विशय आसा तो दलाली जावपाक लागली काही लोकांच्यो तक्रारी जाल्यो पुलिशेन हें सगळें एवॉयड करपाक लागून कितें केलें हें सगळें एवॉयड करतलो जाल्यार कशें करताले तर सरकाराच्या डायरेक्शना प्रमाणे आमी तें ऑनलायन बुकींग करपाचें ठरयलें तें चालूय आसलेलें आनी त्या लोकांक विश्वासाक घेवनूच केलें जे पळय कोण कमिटी आसलेले तांकां आनी तेंची मुख्यमंत्र्या कडेन तेन्ना मिटींग जावन हो विशय जालो आतां कितें जाल्लें आसा तांकां आतां ते कमिटी फाटीं चेंज जालो तेन्ना हांव नकळो तेजें कितें कोणें कितें पळय सांगलां आनी कितें केलें तें म्हाका खबर ना पूण लकिली कितें जालें की हांव तेंचो आमदार जाल्ले कारणान आनी GPCचो चेअरमॅन जाल्ले कारणान त्या गोश्टीचेर हांवें चडशें बारकायेन लक्ष दिलें तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार वायल्ड लायफान ज्यो परमिटेड एक्टिविटी पळय आसा न्ही त्यो परमिटेड एक्टिविटी थोड्योच आसा 5-7 आसा म्हणजे ते कितें करपाक की तितून भितर समज खंय कोणाक रिसर्च करपाक जायो कोणाक फोटोग्राफी करपाक जाय जावं टुरिजम अश्यो 4-5 एक्टिविटी भितर हे परमिशन दिवपाक जाता चीफ वायल्ड लायफ वार्डनाच्यान एज पर वायल्ड लायफ एक्ट 1972 आमी कितें ठरयलें टुरिजम एक्टिविटी जर करपाक परमिटेड आसा जाल्यार आज हे परिस्थितीची पळय आसा पयलीं कितें पळय चलतालें तें चलतालेंच पूण तेका कोण आक्षेप घेनालो कांय करनाले जशें जशें पळय चेंजीस जाय तेन्ना तो विशय येता म्हणटकीर हो विशय जाता म्हणटकीर आमी ते टुरिजमा मार्फत करपाचें ठरयलें आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचें गोवा फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाक नोडल एजन्सी म्हणून सरकारान अपॉयंट केला आनी तेंचे बरोबर आमी ही एक्टिविटी करता काल पयर सुद्दां जेन्ना पळय तुमकां पळय कळ्ळें की हे आमचे गायड बीड जे पळय आसा पळय न्ही ते गायड बीड आसा ते सुद्दां हांगा कसो आसा विशय की 3,000-5,000 बी लोकां बूक करताले ते भुरग्यांक थोडे शॉर्टकट जरी तांकां दिसलें की आमकांय आमची कितें डिफिकल्टी आसा म्हणून मारल्यात न्ही म्हजे कडेन हांवें जर डिफिकल्टी तांकां सारकें एश्युरन्स दिला की सरकारा कडेन उलोवन मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन तुमची कितें डिफिकल्टी आसा ती सॉल्व करतले तेजे नंतर ती कितें केलें ते वचपाक लागले ते अडचण अशी म्हणजे कशी आसा की सांगल्यार कळटलें आनी पयलींच जर समज तर आमी तें दादागिरी करून बंद करया आनी बंद करून तें जातलें जाल्यार पळोवया म्हळ्यार तशें जायना आनी हें सगळें म्हणजे बरे भशेन सांबाळलें जाता म्हाजो कितें आसा एक विशय हांव त्या आमच्या साऊथ गोवाच्या खासदाराक कॅप्टनाक सांगपाक सोदतां की तेणी
हे सगळे स्टेटमेंट करचे पेक्षा व्हडले व्हडले उलोवचे पेक्षा तेणी कितें करपाक जाय तेणी पयलीं सगळें समजून घेवपाक जाय आनी समजून घेवन ह्या लोकांक आमी कशे पद्दतीन बरे सेवा दिवपाक शकतले टुरिस्टांक एज वेल एज ह्या आमगेले जे पळय आसा स्टेक होल्डर ताका कितें दिवपाक शकतले हे थोडेशें जर तेणी जर केलें जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता तें चड बरें जातलें कित्याक तो उलयला त्या कोतान म्हाका दिसता की तेणी हेजेर अभ्यास कांय करूं ना अभ्यास केल्या शिवाय तो उलयला आनी त्या शिवाय कितें जाल्लें आसा आनी एक स्टेटमेंट येयलें पेपराचेर की तो आमदार येयले उपरांत नवो आमदार येयले उपरांत हो विशय अडचणीचो जाला म्हणून गणेश येवजकार हो नवो आमदार म्हणून गणेश येवजकार 2012 आमदार आसलेलो कदाचित आमचो कॅप्टन पळय आसा पयली तो पयलेच फावटी MP जाला आनी ताका म्हाका दिसता एक नेट भितर तो उलयलो आसतलो की आपण हे करूं शकता म्हणून करूनी आनी लोकांचे बरें करपाकच आमी करता तुमकां कळपा लागून सांगता हांव 2012 लोकांनी म्हाका निवडून दिले उपरांत हांव 2013 मनोहरबाई कडेन गेलो बाई म्हणलें हे सगळे जे पळय लोक पळय आसा आमगेले ते मायनींग बंद जाले कारणान त्रासान आसा एक म्हणल्यार लोकांची डिमांड आसा की आमकां थोडे जर समज गाडयो बिडयो नवीन घालपाक दिल्यो पुस्तकां चलोवपाक जर दिलें परमिशन जाल्यार आमचें थोडेंशें चलतलें तेजी पयलीं 98 गाडी थंय चलताली आनी हांव 2009 आमचे सागर गांजेकार म्हणून आसा फ्रेंड म्हाजो ताका घेवन हांव दिगंबर कामत मुख्यमंत्री आसतना ह्या लोकांचो विशय करपाक तेन्ना आमदार बी ना तेन्ना सुद्दां हांव वयतालो आनी हें जेन्ना पळय जालें तेन्ना कितें जालो विशय हो आमचो अशोक बाब म्हणून एक सामको सिनियर मनीस तो आसलेलो तेणें तेन्ना 98 GPच्यो वाडोवपाक जेन्ना पळय केलो तेन्ना विरोध आतां एक विशय कसो आसा की पयलीं सुरवातीक म्हाका सुद्दां पयलीं म्हाज्या भुरगेपणान दिसतालें की ट्युरिजम आनी तूं म्हणटा पर्यटन म्हणल्यार फक्त कशें आसा की दर्या कडेन वचप आनी दर्याचे वेळेर वचप आनी येवप पूण आतां जे पळय हिटरलँडाक जो पळय विशय पळय आसा न्ही आनी लोक आतां जे पळय आसा पळय स्पिरिच्युअल ट्युरिजमाचेर जो पळय वयता तो सांगता त्या मतदारसंघात आसलेलीं देवळां खूब वर्सां पयलीं ती तुमकां खबर आसतली की तांबडे सुर्लाचें जें आमचें म्हादेवचें मंदीर पळय आसा न्ही तें कदंबाकालीन मंदीर तें ती देवळां जीं पळय आसा पळय न्ही ती थोडेशें सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे कडच्यान 100 वर्सांचे पयलींचे देवळां आमची पॉलिसी आसा की पयलीं आसलेले देवूळ समज रिनोवेट करप आनी ती संस्कृती आनी ती आसतली थंय आसलेली ते मोन्युमेंट बी जाय टिकोवन उरून ते कोणाक तांकां पळोवपाक मेळटलें आमी एक 2-3 गजाली जशें आमी प्रश्न केलो जसो की देवळाच्या माध्यमांतल्यान जे पळय जावपाक जाय पळय म्हणटली आतां सांगता तुमकां हांव तुमकां थंय हात लावपाक ना खंय तांबडे सुर्ला आर्किओलॉजीचो विशय आसा इतले लोक थंय येता इतले लोक वयता पळोवपाक लोक सामके हॅप्पी जाता सरप्रायज जाता आनी थंय कितें आसा की एक पॉजिटीव एनर्जी दिसतली तुमकां कितें जाल्यार त्याच प्रमाणे आमी केल्लें आसा आमच्या किल्लपाल दाबाळ पंचायतीक सांवाड्डे मतदारसंघात सातेरी पिसाणीचें देवूळ खूब ओल्ड थंय रिनोवेशन जालो आसा आमी दत्ता महाराजाचे एक आमी सांवड्ड्या एक दुर्गळा म्हणटा थंय एक मंदिराचें आमी हें करता रिनोवेशन करता आनी बेताळाचें आमी धड्यार रिनोवेशन करता बाकीची सगळीं बारीक बारीक देवळां जीं पळय आसा ती आमी करीत येयल्यात वेदर ते आमी पॉलिटिशन म्हणून आमदार ना आसा पूण ना ते ना हें आमी करीत आसा आनी लोकांक हें पळोवपाक मेळटा आनी त्या माध्यमांतल्यान म्हाका दिसता लोक एकदां जर गेले जायत न्ही जाल्यार शांत ज्या जाग्याचेर जागो आसा तेन्ना तांकां खूब आवडटलें तेजो फायदो जातलो अशें दिसता आतां एक विशय कसो आसा की पयलीं सुरवातीक म्हाका सुद्दां पयलीं म्हाज्या भुरगेपणान दिसतालें की ट्युरिजम आनी तूं म्हणटा पर्यटन म्हणल्यार फक्त कशें आसा की दर्या कडेन वचप आनी दर्याचे वेळेर वचप आनी येवप पूण आतां जे पळय हिटरलँडाक जो पळय विशय पळय आसा न्ही आनी लोक आतां जे पळय आसा पळय स्पिरिच्युअल ट्युरिजमाचेर जो पळय वयता तो सांगता त्या मतदारसंघात आसलेलीं देवळां खूब वर्सां पयलीं ती तुमकां खबर आसतली की तांबडे सुर्लाचें जें आमचें म्हादेवचें मंदीर पळय आसा न्ही तें कदंबाकालीन मंदीर तें ती देवळां जीं पळय आसा पळय न्ही ती थोडेशें सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे कडच्यान 100 वर्सांचे पयलींचे देवळां आमची पॉलिसी आसा की पयलीं आसलेले देवूळ समज रिनोवेट करप आनी ती संस्कृती आनी ती आसतली थंय आसलेली ते मोन्युमेंट बी जाय टिकोवन उरून ते कोणाक तांकां पळोवपाक मेळटलें आमी एक 2-3 गजाली जशें आमी प्रश्न केलो जसो की देवळाच्या माध्यमांतल्यान जे पळय जावपाक जाय पळय म्हणटली आतां सांगता तुमकां हांव तुमकां थंय हात लावपाक ना खंय तांबडे सुर्ला
आर्किओलॉजीचो विशय आसा. इतले लोक थंय येता, इतले लोक वयता पळोवपाक. लोक सामके हॅप्पी जाता, सरप्रायज जाता. आनी थंय कितें आसा की एक पॉझिटिव्ह एनर्जी दिसतली तुमकां एक जाग्यार. त्याच प्रमाणे आमी केल्लें आसा. आमच्या किल्लपाल दाबाळ पंचायतीक सांवड्डे मतदारसंघात सातेरी पिसाणेचें देवूळ खूब ओल्ड थंय रिनोव्हेशन जालो आसा. आमी दत्ता महाराजाचे एक आमी सांवड्ड्या एक दुर्गळा म्हणटा थंय एक मंदिराची आमी हें करता, रिनोव्हेशन करता. आनी बेताळाचें आमी धड्यार रिनोव्हेशन करता. बाकीची सगळी बारीक बारीक देवळां जी पळय आसा ती आमी करीत येयल्यात. वेदर ते आमी पॉलिटिशियन म्हणून आमदार म्हणून आसा ना ते ना, हे आमी करीत आसा. आनी लोकांक हें पळोवपाक मेळटा. आनी त्या माध्यमांतल्यान म्हाका दिसता लोक एकदां जर गेले जायत न्ही जाल्यार शांत ज्या जाग्याचेर जागो आसा तेन्ना तांकां खूब आवडटलें, ताजो फायदो जातलो अशें